आकाशवाणी पणजी. ऐकूया संगीत खेळ रागान एकवट मोगान सुटका. बरोवपी जॅक द वास्को. सादर करपी यशवंत म्हामरे. ऐकूया संगीत खेळ रागान एकवट मोगान सुटका. बेसत मामी करे जगोटा मामी कित्याक सोदात तूं डॅडीक सोदायता. डॅडी तुका मात्तलो तशें म्हणून पुता. अरे कितले हेंचें बरें करीत वयल्यान फाटीर येता. मोगान सुटका दिता हें नुस्तें तोंड तुमचें कोराताचें तोंडाक फुटला म्हणून मामी डॅडी. लोक म्हणटलो हें बाजारान विकता नुस्तें. कित्याक तुमचे झगडे काजार जाल्ले म्हूण रागान. डॅडी कितलो बरो मामी जात कोत्ता मोगान. मामी कितें तूं म्हणटाय पडगतला ये बगान. पूण गोरकांनी गांनी भुरग्यांक हांव पोसता म्हज्या बागान. गोरकार म्हाका मेवला कसलो कोणाक मेव नाका अशें वतलो. म्हाका वार आसतना हिरो दिसलो. गोरकांनीचेर म्हजो जीव विटलो. हे गोरकांनीन म्हजो आनी भुरग्यांचो संवसार पिड्ड्यार केलो. आमी चलया आमी कितें कोत्ताय आतां. डॅडी तूच म्हाका जावो तुजे बारी येता. रागन जाल्ली काजार पूण कोकोपिता. एकाच लागून गोरकांनी हांव मोगान डायवोर्स दिता. रागान काजार मोगान डायवोर्स. रागान काजार मोगान डायवोर्स. शितोर जाग्यार मूग करून बरें दिसता न्हू. ही पळय मोगाची केन्ना ती दोगांय सुकणी त्या झाडाच्या खांद्यार बसून एकामेकाक पिवणी घालतात. आनी तिवूय आमचीच परी मोग कोतात जावंक जाय न्हय. वय स्नेहा ती आमचीच परी मोग कोत्तात पूण हांव तांच्या परस तुजो अदीक कोत्ता अशें तुका दिसना. हांव जाणा मोगाचे केन्ना तर तूं कित्याक बेश्टेत वयर सकयल जाताय. तुका म्हजो विश्वास ना. तुजेर म्हाका जाय तो विश्वास आसा केन्ना आनी सदांच आसतलो. जाणा स्नेहा तूं म्हाका एका वेळार विसरशी तर हांव आनी संवसारान तुका दिसचो ना. तुजे वेळे म्हज्या सुका हो संवसार नाका जातलो म्हाका. ओय तशें म्हणना काय केन्ना आमी सदांच मागूंक जाय आमच्या रोचणारा बापा लागीं. तोच आमची चिंतना शांती पावयतलो. सायबीण माय तूच आमकां पाव आनी दुस्मानाक आमच्या मोगाचेर हाडूंक केन्नाच दिवं नाकाय. केन्ना हें कितें तुज्या दोळ्यांनी दुकां. हांस न्हय केन्ना हांस. ही दुकां खोशीची जावन आसा स्नेहा. खोशीची दोळ्यांनी दुकां देंवतात तुजे
हांव सदांच कोत्ता पुजा तूं फुडारना तर सूख लागना म्हज्या आजा आमच्या एकवटाचे दोर दोरेच मग मोयपा तूं दोर ते दोर का दोरचे ना दुश्मनाई दोर का दोर तुज्या डॅडीचे आयकॉन म्हजेर घालची विसोर तूं विसरची म्हाका हांव मरतलो उगडाचो सांचे नेत तूं कितें येवची काय तोर वचताव पळयताय उदकान उडोवन पातोर आमच्या एकवटाचे दोर कोणेच मोग मोयपाक उदर ते दोर का दोरचे ना दुश्मनाई दोर का दोर तें दोर का दोरचें ना दुश्मनाई दोर का दोर शी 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 कसली लॉस ताणें कितें चिंतलां जावंक जाय हे म्हज्या घोराबाचो आब्रुमान वारेवूंक पोती कसले बोगलांत हाडलाय तर म्हज्या पुताचेर तूं तुज्या पुताची आपुरबाय करीत राव एल्विरा ताचे कर्तुबांचेर नदर मारी नाकाय कितें देख म्हज्या नांवान मामीचेर कित्याक चाडवताय तुवें आज व्हडलें नांव हाडलां देखून म्हाका सारकें आसा तें सांग केन आज तुवें कॉलेजीचे प्रोफेसराचेर ताबड माल लावना पळय देख कित्याक हांव लेक्चर हॉलांतलो भायर सरोना म्हणून ताणें म्हजेर थापट मारलेलें देखून ताणें तुका कित्याक भायर वच म्हटलोलो हांवें एक कागदाचो कुडको त्या चेडवाचेर मारलेलो देखून तें वायट कर्तूक तुवें आदारून तुका दिसता ताची चूक आसा म्हणून ती ताची चूक न्हय जायत पूण तापड मारून ताणें चूक आदारली ना आमी आमच्या पुताक अजून एक बोट टिकूंक ना आनी तो कोण रे म्हज्या पुताचेर तापड मारतलो थापड मारूंक ताका ओक आसा एल्विरा कित्याक त्या वेळार त्या जाग्यार तो प्रोफेसर जावन आसा ताचो बापूय ओ हो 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 तो म्हज्या पुताचो बापूय आनी तूं कोण एल्विरा तुजे असले मूर्ख आनी असले मूर्ख भुरग्यांक प्रोफेसराचो वालोर कळना देखून तुजे असले आवयांनी आपल्या भुरग्यांक कॉलेजीकूच धाडूंक फावना पुरो पुरो असो जाल्यार तूं सदांच ताचोच गुन्यांव कोत्ताय तो तुजो पूत म्हणून तुवें ताका बापायपणाचो मोग दिलाय तो म्हजो पूत म्हूण हांव ताका वांकड्या रस्त्यांनी चलूंक दिवंक सोदिना देखून आयकेन हांव तुका निमणे पावटी सांगता आनीक तुजे हे फुडें कसली कंप्लेन आयली जाल्यार हांव तुका कॉलेजीक वचपाचो बंद करतलो पूण चिंत देख तुवें म्हाका कॉलेजीक वचपाचो बंद केलो जाल्यार हो लोक कितें चिंतलो आनी कितें चिंतलो डॅडी लागीं इतली ग्रेस्काय आसून आपल्या पुताक शिकोवंक तांकोना म्हणटलो मामी तूं ओगी राव चल बाबा आमी भितर या हांगा आनी कोण आयलो तर यो भितर हॅलो मिस्टर मेनोजा हॅलो मिस्टर फॉन्सेको यो बोस हांव बसोंक येवंक ना हांव येयलां तुका सांगोंक जें तुवें सुणें पोसलां ताच्या गोड्याक एक सांगोड बांद आनी ताका तुज्या बोलकावान बांदून दवर ना तर तें म्हाका चापच्या आदी हांव ताका जिवेची मारतलो ओ मिस्टर फॉन्सेको रस्त्यार भोंवतात ते कुत्र्यांक मारपाचें काम तुजें न्हय तर तूं खंयच्या सुण्याची खबर करताय तुज्या पुसक्या पुताक कॅनेडाची मिस्टर फॉन्सेको जसो देवान ताका एक मुनीसूच म्हणून रचला तेच परी हांवें ताका एक मुनीसूच म्हणून पोसला तूं ताका केन्नाच सुणे मोडचो नाही पूण जेदना पर्यंत तो म्हजे धुयेची वाट सोडिना तेदना पर्यंत हांव ताची फाट सोडचो ना तूं जाणाय मिस्टर मेनोजा तो म्हजे धुयेच्या मोगान आसा राव तुजी धूव तर म्हज्या पुताचो मोग करता जाल्यार हातूंत म्हज्या पुताचो गुन्यांव कांयच ना तूं तुजे धुवेक सांग म्हज्या पुताची वाट सोड म्हणून त्या आदी तूं तुज्या पुताक कित्याक सांगूनाय कारण तुजे परी हांव एक गिन्यान नासलेलो बापूय न्हय मोग म्हणटा ताची किंमत हांव जाणा मिस्टर फॉन्सेको मोगाची किंमत तूं जाणा आसत मिस्टर मेनोजा पूण रागाकूय हिंमत आसता म्हणून जाणा जाव तूं सोजमोशी म्हजे धुयेक हे घराची सून करतलो म्हणून पूण हे तुज्या घराक पयल्यार म्हाका तुजेर तुस्त करून तुवांक दिसता मिस्टर फॉन्सेको पूण हांव तुजेर तुकोना कारण जेन्ना तुजे असले मनीस हे म्हज्या घरांत येतात तेन्ना हेच म्हजें घर तांचेर तुकतात आतां वेळ करिनाका कसो म्हज्या घरांतलो कोण हांव गेट अप माय हाऊस होय बरें आसा हांव चोयतलो
पोरी म्हाका बांदून दवरून उपाशी मारूक. आयज 2 दीस सोंपले. ही कास तुवें म्हाका दिल्यात. तुजे दुयेची इली काकूत करून म्हाका इले उदक तरी पिवंक दिनो डॅड. खरेंच आयज 2 दीस जाले हांवें म्हजे दुयेक बांदून दवरून जेवण न्हय म्हूण इलें उदीक लेगून पिवंक दिवंक ना. घे म्हजे दुये हें उदीक पिये. धोल डिऱ्या, हांवें त्या पोसक्याची वाट सोड म्हूण तुजे लागीं भीक मागली, पूण तुवें म्हजे कोट्टेन एक दोमडी लेगून घालूंक ना. आनी आतां तुजे म्हजे लागीं उदकाची भीक मागताय. जितलो तुजो ताळो सुकता तितलीच म्हज्या काळजाक कुशालकाय भोगता. मोर दोदिऱ्या मोर, हांवें तुज्या इंतेराची तयारीच करून दवरलेली आसा. डॅड म्हजी काकूत कर डॅड. तुजी काकूत करूंक हांव देव न्हय. आनी देवा लागीं माग आनी पळे तो तरी तुजी काकूत करता जाल्यार हांव भितर वचून रोखडोच येता. कितें स्नेह, हे पोरी दारून पोणी तुका कोणें मारला? सॅमसन म्हजे भाव. देवानच तुका म्हज्या आदाराक पावयलो म्हजी सुटका करूंक. आयज 2 दीस जाले डॅडीन म्हाका बांदून उपाशी दवरला. म्हाका पिवंक केले उदक दी म्हजे भावा. जिता स्नेह जिता. डॅडी हें तुवें बरें करूंक ना. पयलीं तुका सोडटा स्नेह. ही तुजी दारू करता बा म्हाका मादो नात. हांव तुका पयलीं उदक घेवन येता स्नेह. अब्बा, ह्या म्हज्या घरान हांवें तुका दारून पडून बांदून दवरला आसता खंयच्या दोदिरांक सोडला? हांवें म्हजे भयणी सोडून घातला. घे स्नेह उदक पिये आनी भितर वच. हांव रोखडोच येता स्नेह, तूं भियेना काय? सॅमसन, तूं अकस्मात कसो पावलोय? तुवें देवाचो हात सोडून देवाचो सांगात दवरलो म्हणून हांवें बरोबर म्हाका मुंबय ताट धाडलो. पूण कोणाची हुकूम घेवन तुवें ताका सोडला? पयलीं म्हाका सांग डॅड, कोणाचे हुकूम घेवन तुवें ताका बांदला तें? ह्या घराचो वडील हांव आनी तुमचो बापूय म्हणटोच तुज्या भुरग्यांक तुवें जाय तशें वागोवंक आनी दुखोवंक जाता? तशेंच भुरग्यांनी आपल्या घराचो आनी घराच्या वडिलाचो मान अभिमान वाऱ्यार घालूंक फावना. आयज पासून हांवें कोणाचें शी मुडलेलें उतर घेवंक ना. पूण हे तुजे धोल डिरे भयणीक लागून हांवें कसले होकमान सोंसचे पडले हें तूं नकळोय सॅमसन? हांव जाणा. येतले वाटेर म्हाका कॅनडाचो डॅडी मेळ्ळलो. तुमकूय ताचे लागीं रेडो कसो जावन झगडो मांडलेलो. पूण तुजी सिगा मोडून तुका परत धाडलो. हें सत न्ही डॅड? आनी हें तुका बरें दिसलें सॅमसन? आख्ख्या गांवांत म्हाका केदें व्हडलें नांव आसा हें तूं नकळोय? ना डॅड, आपल्या दोनूयच्या गांवांत एका सुन्याक पासून मान आसता. पूण ते दुसऱ्या दारान वचोन तिसऱ्या भोवंक लागलें जाल्यार बेळा धांवडा पडटा. हें तूं नकळोय? जाल्यार तुका दिसता हांवें कितें केलां तें वायट म्हणून? जा डॅड, हो रस्तो तूं चलताय तो बोल दिलो जाल्यार ह्या गांवचो लोक तुका वायट नदरेन पळयतलो. हांव ह्या गांवच्या लोकांची पर्वा करिना. तुका गांवच्या लोकांची पर्वा आसची ना.
पूण जाव डॅड, एक दीस तूं जरूर मोडटलो तेन्नाच हेच गांवचो लोक तुका मातयेक लायतलो. ए फोसेक बाब, हाव आर यू? अरे पंढरी कसो आसाय? व्हेरी फायन. म्हाका भितर येवंक परमिशन ग्रँटेड करिना. परमिशन दिलें मरे तुका पंढरी. यो भितर. आतां हांव तुजें चिंदी. म्हागेली चिटी फोसेक बाब, जाल तर कितें? प्लीज लेट मी नो. पळय पंढरी, म्हजें इसनेया त्या मेनोसाचो पोसक्याचो मोग करता. हें तुका कशें दिसता? तुगेली चली त्या पस्क्या कडेन विटयले रे विटयले. कोर्टान समतच जुइजा फुड्यान ऑब्जेक्शन मे लॉर्ड म्हणून कारागात प्रोटेस्ट मारुया. पंढरी, तूं येवन म्हज्या जिवाक एकदम बरें दिसलें. हे खातीर आमी कितेंय तरी करूंकूच जाय. मास्ट डू समथिंग. त्या पोस्क्याक मेनोसाच्या एंडालाची बायरेची बूद शिकोया. तूं म्हज्या आदाराक राव पंढरी. तुका कितें दिवंक जाय तें हांव दितलों. पूण तुजो उपकार मात केन्नाच विसरचो ना. यू आर वेलकम फोसेक बाब. कित्याक भियेला? हाय डॅड, आयली हांव. हॅलो माय डार्लिंग सुजान, कशें गेलें तुजें कॅम्प? कॅम्पिंग एकदम बरें गेलें डॅड. डॅड, सगळीं खंय गेल्यात? मम्मी, केनेथ कोणूच दिश्टी पडनाशी. मामी आनी केन भितर आसात आनी केनेथ सिरिसीक गेला. चल बेबी भितर, तूं एकदम थकलां जावंक जाय. खरेंच डॅड, आय एम टेरिबली टायर्ड. पूण चेंज करून रोखडेच परत येता हांव डॅड. ओ मेनस बाब, कशे आसात तुमी? हाव आर यू बाय द वे? ओ इंग्लीश पंढरी, आज आमचो उगडास आयला कितें? कितें सांगो मेनस बाब, मडम गेलें. मॅनी डेज हॅपन. कितले दीस जाले अकस्मात माय फादर इन लॉ फॉलोन आउट न्हय रे. कितें म्हटलें? फॉलोन आउट? सडनली म्हागेलो माव रे भायर पडलो. जनेलार बसलो तर मडम गेलें. फॉलोन आउट भायर पडलो म्हणल्यार मरोन गेलो रे पाबिया. हो गो, ताच्या आत्म्याक सासणाची शांती फावो जावं. आतां तुवें कितें तरी बरी खबर हाडली आसतली. खबर म्हगेली कर्म कट्टेची. एवरी डे एवरी मॉर्निंग वर्तमान पत्राचेर परत परत तेच खबर रिपीट करता. कसल्यो रे त्यो? दारून खून, ओपन बलात्कार, दोळे दाबून करप्शन, एक्सेट्रा एक्सेट्रा अँड वॉट नॉट. तुजी रेड इंग्लीश आयकून म्हाका भिरांत दिसता पंढरी. मेनस बाब, बिलीव मी ऑर नॉट, हालींच एक वर्तमान पत्राचेर एक हॉरेबल न्यूज आयकून म्हाका पॉवरफुल शॉक आयलो. कसली न्यूज तर ती? न्यूज आयकय मेनस बाब. तुजे सारकिले एका मनशान खंय आपल्या भुरग्यां ना म्हणून पोस्को पोशिल्लो. तो पोस्को पोर वाडोवन एरोण जाला. नंतर त्याने कितें करचें सांग पळया. त्या मनशान बाबड्यान घर दार दौलत सगळे पोस्क्याच्या नांवार केलें. खरें, मागीर कितें जालें? हे अनग्रेटफुल पोस्क्यान त्या मनशाक घरांतलो भायर धांवडायलो देखून. हांव तुकाय शीट गायता मेनस बाब. बी केअरफुल. तूं तुगेल्या पोस्क्याक चोडूय पातये नाका. बाय सुजान, मातशें भायर यो पळया. आयले डॅड. बाय सुजान, आनी बरें उदक तापोवन गरम करूंक दवर. बरें डॅड. ते इतलें गरम उदक कोणाक रे मेनस बाब? तें म्हाका न्हावंक जाय. एक सांग, तूं कॅनडाच्या नांवार कांयच करिनाका म्हणटाय. तो कितलोय जाल्यार तुगेलो पोस्को आनी तो आपल्या पांयांनी उबो रावंक जोडूंकूय शिकला. म्हणटच तूं ताका स्ट्रेट फॉरवर्ड सांग तुगेलें तूं पळय म्हणून, आनी तुगेली गिरायस्काय तुगेल्या भुरग्याक वाट. म्हणटच कॅनडाक घरांतलो भायर घाल म्हणटाय. पळय मेनस बाब, ह्या म्हागेलें प्रॅक्टिकल थिंकींग. तुगेलें बऱ्याक बरें पाबिया. बाय सुजान, तापयलें तें उदीक बेगीन घेवन ये. हें पळय डॅडी, हाडलें. आवय, खतखतो येता तूं सोंसपाचो न्हय. अरे मेनस बाब, इतली गरम उदक कित्याक रे पाबिया ती? पंढरी, तूं म्हाका भितरले भितर झपाटे दिताय. हें कितें मेनस बाब? हांवें तुका कितें म्हटलां? जोलटिऱ्या, तूं म्हजे ग्रेस्काय वांटूक आयलाय. हें उदीक तुजेर आतां खाटीर घालता. सायबा बगत, हें कितें मेनस बाब? आख्खे तुजेर फाटीर घालता आनी सलग कसो तुका सोलता. नाका सायबा पांय पडटा, नाका सायबा पांय पडटा. पोस्क्याक वांटो दिवं नाका म्हणटाय. आनी म्हणचो ना मेनस बाब, आनी म्हणचो ना. हो पळय बाबा, डॅडी पंढरी फाटल्यान धांवता. आयकलें न्हय मामी? पंढरीन कितें सांगलां तातूंत सोत आसा. हांव खाशापूत जावन डॅडी म्हाका आपलो बिलकूल मोग दिना आनी कॅनडाक आपलो खरो पूत कसो मानता.
आनी पंढरीच्या उतरांनी सोत आसा अशें दिसता. डॅडी जरूर कॅनडाक बरें करून आमची सगल्यांची वाट लायतलो हें मात खरें. उगी राव मामी, हो पडे कॅनट येता. येवनी ताकाच आयकूंक जाय बाबा, ना तर हाणें आमकां घरांतली भायर घाली जाल्यार. कोण मामी तुमकां घरांतली बायल घालतात खंय? कोण आनी कितें? एका दिसा तूंच आमकां ह्या घरांतली भायर घालूंक खरो. हें तूं कितें उलयताय मामी? तुवें म्हाका वाडून येदो व्हडलो केला आनी केन्नाच म्हज्या विस्वासाक दुबावूक ना. आनी आयज तुका अशें दिसोंक कारण कितें मामी? ना, हो तुमचो पूत तशें केन्नाच करचो ना. मामीन तुका रागान म्हणोक ना कॅनट. आतांच पंढरी येवन डॅडीक एक खबर सांगतालो एका पोसक्याची, ती आमी आयकली. एका पोसक्याची खबर? होय, एका मनशान आपल्यागेर भुरगें ना म्हूण एक पोसको पोसलो आनी त्या मनशान आपले सोगले गोर गिरेस्तकाय बाट बेस पोसक्याच्या नांवार केल्ले. हे सोगलेचो आपण दोनी जातोच त्या पोसलेल्या मनशाक बाबड्याक पोसक्यान घरांतलो भायर घातलो. तेन्ना मामी कशें दिसलें आमचेय सोबे अशेंच घडलें जाल्यार मामी, इतली वर्सां पासून हांव ह्या घरांत तुमचो पूत आनी केन म्हजो खाशा भावक म्हूण जियेलें, पूण तुमी म्हाका केन्नाच पोसको म्हूण सजमोन व्हरोंक ना. आयज हांव तुमचे लागीं भीक मागता. तुमी म्हाका फकत तुमचो मोग दियात आनी म्हाका पोसको केन्नाच म्हणूं नाकात. जायतीं वचका मामी तुमकां देवान तो उजवाड दिवन आसलो. भुरग्याचो मोग तुका आसा देगून आपूर बायेन म्हाका पोसलो. इतलो तेप मामी म्हजे पुरो विश्वास तुका आसलो. पूण आतां दुबावली विस्वासाक म्हज्या राग मोगो आयलो सांग कसलो. दोनूय हात म्हजे जोडून पडटा मामी तुमचे पांय. पोटेचो भिकारी जावन कालचे पोणये घेवन आयज हांव मागता तुमचे ताय. सोडू भांगार ती गिरेस्तकाय तुमचे नाका म्हाका काय. म्हज्या काळजांतली आसा दवरता म्हणून तुकाच्या म्हजी माय. म्हज्या काळजांतली आसा दवरता म्हणून तुकाच्या म्हजी माय. कोण? यो भितर. गुड मॉर्निंग फोसेबा, गुड मॉर्निंग. कशे आसात तुम्ही? अरे पंढरी मरे, कसो आसाय? यो बॉस. फोसेक बाब, तुम कित कट्टे नाक बुडोवन उठल्यात? हय, वॉट इज हिम? कितें जालां पंढरी? जालें म्हजें मोडें कर्म कट्टेचें. तुम्हीच म्हाका सांगताय कसो करून तांगेलो प्रेम तोडपाक जाय म्हणून, आनी तुमी स्नेहा बायेक त्या पस्क्या कडेन लग्न करतात. हय, वॉट ए शेम. कोण हांव? हांव म्हजे दुयेक त्या पोसक्या लागीं काजार करता? पंढरी, हें तुका कोण सांगता? तशें जाल्यार तुमकां लेटस्ट वर्ल्ड न्यूज मेळूंक ना तर. जाली जाल्यार कसली न्हीद लितले रे तुमी फोसेक बाब? त्या पस्क्या पराचो चान्सच मरे. म्हाका सारकें सांग पंढरी, तूं कितें सांगूंक सोदताय पळय तें, आनी आमी ताचे वयर कसलोय तरी उपाय घेवंकूच जाय. यो बॉस, सांग पंढरी. सांगता फोसेक बाब, सांगता. आयकाय, लिसन टू मी केअरफुली. रोकडोच येयलो सॅमसन. डॅड, हे पळय, म्हज्या एका इश्टाच्या आवयन म्हाका शिवलेतान ह्या शेवटे आनी खुबे धाडल्यात. फोर्स करी नासतना जेवणाक रोचेंच पडलें सॅमसन बाब. डॅड, आयज तुका न्यूज पेपर ना, कित्याक काल हॉलिडे आसली आनी न्यूज पेपर ना तर परवा ना. हो पंढरी इंटरनॅशनल न्यूज रिपोर्टर
तुका मेलो तोच प्रो न्ही देख साकार पडो तुज्या तोंडान हे तुज्या टायटला खातीर. सॅमसन पंढरी म्हाका एक बरो न्यूज घेवन येयला. ताका इल्ली चाव करून हाड. ओ शो देड हाडटा. म्हजे भयणी स्नेहाक कॅन्ट लागीं काळ्या जावं हांवें हुकूम दिला आनी हो पंढरी तांच्या मोगाचे पाड घालून चिंता. आतां पंढरीक हांव बूथ शिकयतां. ताच्या चाळेंत भायरी घालता गोड गोड मेल करून. फसेक बाब तुगे चलयेचें लग्न खंय त्या पसके कडेन ऑलरेडी थारायलां आनी थारायलां. कितें म्हजे दुयेचें काजार थारायलां? कोणे आनी हें तुका कोण सांगता? एक्सक्यूज मी डॅड. घे मिस्टर इंग्लिश पंढरी ही चाव पिये. थँक्यू मिस्टर सॅमसन थँक्यू. कित्याक रे पंढरी? म्हाका मिस्टर इंग्लिश म्हटला हे एडिशनल टायटला खातीर. मागीर रे पंढरी इस्नेहाच्या काजाराची खबर तुका कोण सांगता? सांगता फसे बाबा सांगता. च्या घेतली गड लागली. आय गे च्या घेतली गे देवा रे गड गड लागली. बाबा रे बाबा आवय पोटाक जाता दिस रे बाबा बाबा आवय. अरे पंढरी पळोवन वतायसो जिवाक बरें दिसना कितें? जिवाक बरें दिसता पण पोटान कोण नाचता दिसता रे आवय. सांग सांग पंढरी बेगीन सांग रे इस्नेहाच्या काजाराची खबर. सांगता फसे बाब सांगता. रोकडच येता हा. देवा रे देवा आवय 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 देवा रे देवा आवय. अरे पंढरी कितें जालां? खंय वेताय म्हणटाय? आय एम फिलिंग शाय पण सांगो म्हाका लो दिसता रे आवय आवय देवा रे देवा सुसूक जायना रे देवा आवय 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 आवय. पंढरी तुका कितें जालां म्हाका कांयच समजना. फसेक बाब आय एम व्हेरी व्हेरी सॉरी. खुबे शेवटे जेवण सोडून वतलो दिसता तुका आवय आवय देवा रे देवा आवय आवय. अरे खंय वेताय पंढरी सांग मरे तरी म्हाका. आयकय लॉ सोडून सांगता. आय एम गोइंग टू आन्सर द कॉल ऑफ नेचर. आय गे दादा रे दादा रामा रे आवय आवय रामा आवय. देव बरो दीस दिव फॉन्सेक अंकल. केन तूं आवचीत आमगेर कसो पावलोय? अजाप जावची गरज ना अंकल. तुजी धूव म्हज्या पोसक्या भावा लागीं काजार जाता आनी तूं ओगीच रावलाय. कितें पंढरीनूय तेंच सांगलां पूण ना ना हें अशें केन्नाच घडोन येजो. इस्नेहाचें काजार त्या पोसक्या लागीं जावन येजो. ही जावन आसा आसतलो फोट. डॅड हें जावन आसा नीस सत आनी फाल्यां स्नेहाचें काजार. कितें म्हटलें सॅमसन? फाल्यां इस्नेहाचें काजार आनी तें काजार कोण कोता? इग्रेज मातेचो सातो साक्रामींत. ती सोतो सॅमसन तुजी भयण एका पोसक्या लागीं काजार जाता तें आयकूंक तुका वर दिसता? जरूर पूण म्हजी भयण पोसक्या लागीं काळ्या जाली जाल्यार तुका कसली आडको येता केन? म्हाका कसलीच आडकोड जायना पूण तूं जाणाय म्हजे मामीन डॅडीन ताका पोसला म्हणून. होय हांव बरो जाणा. तुजे मामीचे कुसऱ्याक भुरग्यांक जल्म आगोड गोडे जायत म्हणून ताका पोसलो. पूण इतल्या वर्सांनी तूं कसो जल्मलो? तुवें तांचो एक पोसको जावंक जाय म्हणून लोकांक जाला हुस्को. पूण डॅडी तुजो कितलो बरो. तूं एकदमच कुसको. सॅमसन जें पळय केन कितें सांगता तें आमच्या बऱ्याक सांगता. तुवें त्यांच्याच पोरी चिंताय म्हणटोस तांचें सांगणें तुका बरें लागतलेंच. फिशांची भास फिशांकूच बरी लागता आनी बरो मनीस तांच्याशी सांडटा. जाल्यार तूं सोदमताय आपूण म्हूण एक शाणो? ना हांव एक पिसो आनी खरेंच तुमी शाणी. देखून दुसऱ्याच्या घरान तुमच्या शाणेपणाक पडटात गाणी. सॅमसन तूं बऱ्यान बोंड करतलो तुजी काणी. म्हजे हुकुमी शिवाय इस्नेहाचें काजार जावचें ना आनी तूं जबरदस्तीन काजार करूंक चिंताय जाल्यार उगडास दवर. ह्या म्हज्या घरांतल्यान ताचें रेस्पेर भायर सरचें ना. सोद मलोय. फिलोसॉफी उलोय नाका इस्नेहाचें काजार जावचें ना. तो पोसको मुरेपूर डॅडीचें सांगणें मनान दवर. हांव गेलेलें परत येवचें ना. डॅडी वेगळो तार कोत्ताय देंवचार कोण मोनोन हाडटाय. तेका वसलो भुरगो मेवचो ना. डॅडी तूं तुडवानी कुसला ताका बऱ्या मनशान पोसला. गिन्या नासलेल्याक येवचें ना. हांव पळयतलो काजार तूं ताचें कशें कोत्तलो.
म्हजे ऑर्डर नासतना रेस्पेर खुंयच्यान काडटलो जुडवानी कुसोन तुका गरीब म्हणटलो गरीब कोमटेंतल्यान भयणीचे रेस्पेर भायर काडटलो डॅडी तूं चिंतून उपरांत रडटलो हांव पळयतलो काजार तूं ताचें कशें कोत्तलो म्हजे ऑर्डर नासतना रेस्पेर खुंयच्यान काडटलो दुडवानी कुसोनलो तुका गरीब म्हणटलो गरीब कोमटेंतल्यान भयणीचे रेस्पेर भायर काडटलो डॅडी तूं चिंतून उपरांत रडटलो हांव म्हजे भयणीक एका गरीबाच्या कुमटेंतल्यान भायर रेस्पेर काडटलो आनी तुजे लागीं इतली गिरेस्तकाय कुसोन तूं कितलो गरीब जावन आसाय तो ह्या समाजाक दाखयतलो. तूं कसली पिशेपणां करूंक चिंताय सॅमसन? कितले बरे बरे चेडे आसतना इसन्याक पुसक्या लागीं काजार करताय? म्हजे भयणीचें तुका पळोवना तूं चिंत तुजे भयणीचें. पूण हांव पळयतलो हें काजार तूं कशें करतलो पळय तें आनी हांव पळयतलो हे काजार कोण हाडयता पळय तें. हें काजार जावचें ना. हे काजार जातले. हांव पळयतलो. अरे अरे पचक्या पोरा तुवेंनूच चान्स मारलो आनी असली खाजी खावपाक नशीब पोरा तुजें. फसेट स्नेहाचो डॅडी एक नावादीक भाडकाव जावन आसा पूण सामसनान तेजें कांयच आयकूंक ना. स्नेहा पचक्या कडेन लग्न केलें आनी तें गेलें पण फसेक बाबाच्या तोंडाक तालें. पाड पड तांचें. म्हाका पडूंक ना. म्हागेलें म्हाका मेवलें. आतां वता हांव नीट घरा वता. चल्लो घरा. अजूनही वचोंक नाय केनेत? कितें चिंताय? हा कोण? स्नेहा? हांव मातसो बसलो थंयच उरलो. म्हाका कांयच सोजमो ना केनेत. इतलो तूं कितें चिंताय पळय तें. कोण चिंतनानी तूं सांडलेलो आसता? तुका उलो केल्यार पासून खबर आसना. ना हांव कांयच चिंती नासलो स्नेहा. तुजे मुखामोळ म्हाका सांगता तुजे भितर कसलो तरी गूट आसा आनी तो तुका दुखी कोत्ता म्हणून. हांव तुजे लागीं काजार जाला सुखान तशें दुकान वांटो घेवंक. तर सांग कसलो गूट तूं म्हाका लिपयताय म्हजे केनेत? आयज पासून हांवें तुका कसलोच गूट लिपोवंक ना स्नेहा. तूं म्हाका दुबाव नाकाय. हांव बेश्टोच कितें चिंतालो तें तुका हांव एका दिसा सांगतलो. खरेंच न्हय केनेत? खरेंच डार्लिंग. बरें हांव येता. बाय. बाय. कितें म्हूण चिंता जायत म्हजो गोरकार. आनीक आनी कितें चिंतलो? चिंता आसतलो ह्या घरांत आपल्या रक्ताचें भुरगें जेरूल हाडटलो म्हणून न्हय रे बाबा? पूण मामी त्या म्हणसर तो कोलो म्हातारो जातलो. आगे ताणें हाडलेली कोमी तर रवण्याक बसना. ती पिलां काडटली कशी? सारकें इरमो. जरी कोमी रवानीक बसना ती पिलाय काडिनात म्हणटात तें. पूण हांव म्हणटा तुमी कोमे फकत सादूच घालूंक. तुमी तांतयाय घालिनात ना म्हणून पिलाय काडिनात. पळयलें मामी त्या सुण्याक कितेंच म्हटलें जाल्यार हें रोखडेंच रागान भरता. ओ इरमो ह्या घरांत तें एक सुणें जाल्यार तूं काजार केन्ना जातलोय? हें तूं विचारताय? ओय. तूं काजार जावन ह्या घरांत दुसरें सुणें हाडटलोय. ताका खावंक घालूंक म्हाका आडा हाडून दिवंक जाय. सुजान कितें उलयताय तें सांबाळून उलय. तुजो भाव काजार जावन ह्या घरांत सुणें हाडटलो म्हणून तुका कोण सांगता? जेन्ना एकल्या भावान सुणें हाडलें दुसरो भाव कितें हाडटलो मामी? माजोर? सुजान मामी लागीं तशें उलय नाकाय. मामी कित्याक तुमी म्हाका हे पोरी केणटात? हांवें तुमकां कितें वायट केलां म्हणून? कितें वायट केलां काय म्हणून आनीक विचारताय? आयज तुका लागून आमकां सुसेग ना. आगो त्या पोसक्याक कित्याक सांगनाय हें घर सोडून या म्हणून? आमची गिरेस्तकाय मेवतली म्हूण चिंताय? आमची तुमकां धोमडी लेगीत मेवची ना. नाका मामी आमकां तुमचें कांयच नाका. फकत दियात आमकां तुमचो मोग जाचे आमी भीक मागता. कितें जालां? आनी स्नेहा कित्याक रडटा? तेंच हांव ताका विचारी पूण कशेंच सांगना. तुमी ताका पयलीं मागतात आनी डॅडी फुड्यान आपुरबाय कोत्तात. कितें सुजान? स्नेहा कोणें मारलें? डॅड तूं घरान ना जातोच मामी आनी केन दोगांय उनेक आनी केनेताक सुण्या पुरी कोत्तात. कितें हें सोच जावन आसा स्नेहा? आनी कितलो काळ पासून तूं तुज्या जिवाक सोंसून हो गूट तूं म्हाका लिपोवन आसलें? एलविरा कसली तुमची दारूण काळजां
हे मुझे देवी सारखे सुनेक दुःख दिवंक. ओय तीच तुझी देवी सारखी सून आणि तो देवा सारको पूत न्हय. देखूनच तुझ्या घराचेर कितलो उजवाड फांकाला तो पळे. आयज काजाराक 3 वर्सां जाली तांच्या एकवटाक भुरगे ना. ते तुका पडोंक ना पूण लोक मोज्या तोंडार मारता. एल्विरा, दुसऱ्याच्या पिंजऱ्यांत पाळां घालच्या आदीं आपलें पिजोन खूंय पावलां तें पळोवंक जाय. आनी तुका सांगता केन दुसरे पावटी तूं तांचेशी मेतेर जाशी जाल्यार सांबाळ. चल बाय स्नेहा, हांव आसतना तुमी कांयच भियेनाका. आयली डॅड. कॅन कुय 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 कॅन कुय. तू सुटोक ना राव दाखयता. हांव तुका कोको भियेता. कुय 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 कॅन कुय. कोण? सॅमसन? म्हजे भाव? यो यो. कसो आसाय? आनी डॅडी कसो आसा? आमी बरे आसा स्नेहा. जाणा स्नेहा, आयल्या जी मुंडी आसा केलेल्या उत्ता आनी रालेल्या स्वता म्हणून, आनी ती मुंडी म्हाका आयज कोरी कशी दिसता. अशें कित्याक म्हणटाय सॅमसन? उंचे पडटा. केट लायन तूं काळा जाताय म्हणून डॅडीन तुका कितले वायट करुना जायत. एकलीच आपली आपुरबायेची दूं म्हणून आपल्या घरांतले रेस्पेराक भायर पासून काडूंक ना, न्ही म्हणून बेसा पासून दिवंक ना. आनी आतां सदांच तुजो उगरास काडून तुका पळोवंक आशेता. खरेंच सॅमसन, डॅडीन म्हाका जायते दुखयलें पूण ताचें कांयच मनान दवरची ना. उपकार करून डॅडीक सांग हांवें ताका आपयलां म्हणून. पूण स्नेहा, म्हाका दिसना ह्या घरांत आनीक परत तो पाळां घालचो म्हणून. यो भितर. बाय. कोण? डॅडी? डॅडी तूं कसो आसा डॅडी? हांव बरो आसा बाय. म्हजे दुये म्हाका गुन्या बोगस. हांव चुकलो. संवसारांत 4 पांयाचो गोडो चुकता जाल्यार 2 पांयाचो मनीस चुकल्यार कांयच न्हय. कितेंय जावं, तुका पळोवन हांव काळजांतल्यान दादोशी जाली डॅडी. आनी इतलेंच न्हय, तुका पळोवन कॅनत पासून जाय तो खोशी जातलो. खरेंच म्हजे दुये. हांव जायते फावट तुमगेर येवंक चिंती, पूण ह्या घरांत येवंक म्हाका पांय उगलो ना जाले. कारण ह्या घरांत रावतात त्या भिकारी जावन आसात. अशें न्हय मिस्टर फॉन्सेको? नाका नाका मिस्टर मेनोजा, तो आनी उगडास काडिना काय. तशें चिंतून हांव तुज्या दारान येवंक ना, पूण येयला म्हज्या दुयेच्या मोगा पासून. जाल्यार मोगाची किंमत तुका गमली न्हय. भियेनाकाय, म्हजें दार तुका सदांच उक्तें आसतलें. बाय स्नेहा, डॅडीक आनीक सॅमसनाक कितें पियोवंक काड. तुका चड देव बरें करूं मिस्टर मेनोजा. म्हाका मातशें इगोर्जेन काम आसा. हांव रोखडोच येतां. बरें अंकल, हांवूय वेता. कितें? तूंय वेताय सॅमसन? हांवूय येता बरोबर. डॅडी, म्हाका दोतोरान आयज रिपोर्ट बरोवंक आपयला. बरें करून वच मिस्टर फॉन्सेको. मोग आसूं दी. गेलो? खरेंच जे मापान तूं दिताय तेच मापान परत घेताय. जावं आज फॉन्सेकान तरी आपली चूक ओळखून घेतली. पळय डॅडी, हांवें म्हाज्या बाबाक कितले वचपाच्यो बावले हाडल्या पळय त्यो. कॅनेट, तूं कसली पिशेपणां करताय आनी कितलो खेळ कोणाक काडटाय? आनी कोणाक डॅडी? म्हज्या बाबाक. पूण देवान तुका अजून बाबा दिवंक ना. दितलो तो म्हाका भुरगे दितलो. म्हाका तुजे चुचुरे दिसतात कॅनेट. हांव जाणा तूं भुरग्याक कितलो आशेता पळय तो. दुसऱ्याच्या भुरग्यांक पळोवन तूं बावल्यांक खेळयताय आनी आपली आस बागयताय. देखून म्हजें आयक कॅनेट, तूं एका भुरग्याक पोश. ना डॅडी ना. आयज हांव एक पोसको जावन समाजांत कितले उणेपण भोगता जाल्यार एक भुरग्याक पसून ह्या समाजांत तूं म्हाका तेंच तोंड उगड म्हणटाय. म्हजे परी ताका एक पोसको म्हूण पाचारूक ना डॅडी. अशें घडलेलें म्हाका नाका. म्हज्या रक्ताचे भुरगे म्हाकाच जाय. स्नेहा, तुका कितें जालें स्नेहा? सुजान, तूं हांगा कशें पावलें? हांव घरान भितर सोदताच डॅडीन म्हाका सांगलें तूं दोतोरागेर गेला तें अजून परत येवंक ना म्हणून. त्या खातीर हांव दोतोरागेर पावलें. तूं दोतोरागेर पावलें? ओय. पयलीं म्हाका एक सांग स्नेहा, तूं ह्या खुर्साची इतलो वगत रोजार करूंक कितें कारण?
सुजान, जे हांवें कितें कॅनताच्या बोऱ्याक म्हणून चिंतला ते कॅनतान बरे भाशेन मानून घेवंक बागेवन कुर्सा लागीं मागला. तो खुशाल जालोलो म्हाका जाय. दोतोरान तुकाय सांगला आसतलें न्हय कितें तरी म्हजे वयर, न्हय सुजान? हांवें ते मुद्दाम विचारून घेतला आनी दोतोरान कितें सांगलां तें आयकून म्हाका चड दूख जालें स्नेहा. वय, आनी दोतोरान हे पळय सगळे रिपोर्ट दिल्यात म्हज्या कुसव्याक केन्नाच भुरगे जल्मचे ना म्हणून. ना ना स्नेहा, रडू नाकाय स्नेहा. दुखांनी शिपले म्हणून मेलेल्या झाडाक धीर येवची नात. हांव कॅनताक डायवोर्स दिता म्हणटूच कॅनत बेगीन काजार जावन तांकां भुरगे जल्मक, कारण तो बाबडो इतलो भुरग्याक आशेता ताका ताचे भुरगे जल्मो ना जाल्यार तो पिसो जावन मरोंक खरो. ह्या उपायाचेर देवान बेसांव घालचें. चल या आमी. आयकलाय रोलान, ह्या दिसांनी स्नेहाक पळोवन म्हाका ताचे चुचुरे दिसतात. ते कितें चिंततात तेंच सोजमना. एलविरा, सोरपाच्या तोंडात थंय सदांच वीक आसता आनीक आज आवचितूच मोव कशें भायर सरलें. खरेंच रोलान, तूं अजाप जावंक फावो. हांव सुनेचो इतलो मोग कोत्ता म्हूण हें खरें जावन आसा. येयल्या बोगोत देंवचार कळना खंय संवसार असली गोत म्हजी जाल्या. तूं कितें सांगूंक सोदताय? तूं जाणाय रोलान, पयर हांव म्हजे भयणेगेर गेलेली थंयसर हांवें पळयलां म्हजी भयण आपले सुनेचो इतलो मोग कोत्ता आसतना ताची सून खंय नाका जाल्ल्यो खबऱ्यो शेजाऱ्याक सांगता आनी आमची सून इतलो आमचो मोग कोत्ता आसतना हांव तिका वायट करी आसलें. म्हाका आतां कळलां रोलेन, म्हजी सून नीज देवी म्हूण. खरेंच एलविरा, स्वताचे तागडेन थंय सोत दवरना. इतलेंच न्हय, तुमी कॅनेडा केंटात सोजमोन हांव सगली ग्रेसकाय ताच्या नांवार कोत्तलो आनीक एक दीस तो तुमकां हे घरांतली भायर घालतलो म्हणून. पूण तुमी भियेनाकात. हें पळयात आमची घरबाटाची कागदां. हांवें सगली ग्रेसकाय आनीक सगळी तुजे पुताचे नांवार केलां. कॅनेडाक तुमचो कांयच नाका, पूण दियात ताका तुमचो थोडोसो मोग कुशाल जेवंक हे घरांत. नाका डॅड, ही सगळी गिरेस्त म्हज्या नांवार नाका. तांतली ओदी कॅनडाक दी. तो खरोच म्हजो भाव म्हणून म्हाका घुमून आयले आनी आयज कॅनडान म्हजो जीव वाटायलो. कितें? ताणें तुजो जीव वाटायलो? आनी कसो? आयक मामी, कॉलेजींतल्या दुस्मानकाय दवरून साबार भुरग्यांनी म्हाका जितोच मारूंक सुरवात केली. पूण खंयच्यानूच थंय कॅनड पावून सरलो. ताणें आपले दोनूय हात जोडून तांच्या लागीं माफी मागून म्हाका वाटायलो. खरेंच डॅड, कॅनड जावन आसा देव मनीस कसो. जाल्यार आतां तुमकां कळ्ळें न्हय हांव कित्या पासत कॅनेडाचो आनी स्नेहाचो मोग करता तो. डॅडी, ये स्नेहा, म्हाका दिसता तुवें आयकलां म्हूण आमी उलयता तें. खरेंच डॅडी, काजार जावन म्हाका ह्या घरांत हाडलेल्याक हांव तुजी एक सून कशी न्हय, पूण तुजी एक काशा दूर जालेले परी आमचो तुवें मोग केलोय. पूण त्या बोलदेक आमच्यांनी तुका कांयच दिवंक घडलें ना. कोण सांगता बाय? हांवूच सांगता. काजार जाली म्हणटूच घराच्या आवय बापायक सूख जावन आसा घोव बायलेचे एकवटाचे भुरगे आनी तें जावन आसा घराचो उजवाड. पूण हो उजवाड म्हज्यान तुमकां दिवंक घडचें ना. तूं जाणाय डॅडी, आयज म्हजो गोरकार आपल्या रोगताच्या भुरग्याक कितलो आशेता तो. दोतोराचे रिपोर्ट वाच डॅडी. दोतोराची तपासणी प्रमाणे ताका आपले रोगताचे भुरगे जल्मो ना जाल्यार केन्नाच खरेंच पिसो जातलो खंय. पूण हांव हें अशें घडोवंक दिवचें ना डॅडी. हो घराप हांव दुकान पडोवंक दिवचें ना. देखून डॅडी, केन्नाताक म्हज्या मोगाच्या गोरकाराक हांव मोगान डायवोर्स दिता. स्नेहा, तूं म्हाका डायवोर्स दिवंक चिंताय? कित्या पासत स्नेहा? म्हजी मामी तुका वायट कोत्ता म्हणून, म्हजो भाव तुका केणटा म्हणून, वा हांव तुका दूख दिता म्हणून? ना केनत, तुमी म्हाका कसलेंच दूख दिवंक ना. जितलें सूख तुवें म्हाका दिलां तितलेंच हांव तुजें सूख पळोवंक आशेता. म्हाका नाका केनत एका भुरग्याची चिंतून तूं पिसो जालोलो. हो पळय दोतोराचो रिपोर्ट. आनी म्हाका नाका ह्या घराचेर काडूक पडलेलो. पळय केनत, तुजे रोगताचे भुरगे जल्मतले देवाचे आनी आमचे दोगांचे खोशे प्रमाणे.
तू दुसरे कोणी काजार जाव म्हाका जाय तू सुखी जालोलो पळोवंक. पूण म्हजे रक्ताचे भुरगे तूं जल्मान हाडटले. ना हे दोतोराची रिपोर्ट वाच. म्हज्या कुसव्याक उतेराच्या शिरांनी ब्लड कॅन्सर जाला. ना ना स्नेहा, ना म्हजी तुवें, ना स्नेहा, ही जावन आसा फोट. हे सोच जावन आसा केनत. ह्या संवसारांत म्हजें जिवीत जावन आसा एक फुला पोरी बावून वेता तसलें. म्हाका नाका. म्हज्या फाटल्यान ह्या घराचो दिवो पालोवन गेलोलो. देखून केनत तुका हांव मोगान डायवोर्स दिता. न्हय कोणाचेच पासत पूण तुजे पासत. म्हज्या उतराक राजी जाव आनी म्हाका शांती दी. ना स्नेहा ना, तुजें कितें जातलें? जिवी उरली जाल्यार ह्या संवसारांत खंयच्याय कोणशाक रावून तुजें सूख पळयतली आनी तुजें सूख तेंच म्हजेंय सूख म्हणून म्हजेच भितर वांटो घेतली. पूण बाय, तुजो भाव आनी डॅडी कितें म्हणटलो? ते पासत भिवची गरज ना अंकल. कोण? सॅमसन म्हजे बावा? स्नेहा आनी ताच्या दोतोरान आमकां सगळी खबर सांगल्या. तें जावन आसा म्हजे भयणीचें नशीब. पूण म्हजे भयणीक लागून हांव कायद्यान सगळे कोर्टांतले ताऱ्यार घालून म्हजे भयणीक व्हरोंक येता. उरलेल्यो फॉर्मेलिटीज उरल्यात त्यो ताऱ्यार घालया. अंकल, एक दीस हे म्हजे भयणीक तुज्या घरान हाडलेली रागान काजार करून आनी आयज ही म्हजी भयण ह्या घरांतली बाय सोडून वेता मोगान डायवोर्स दिवन. हो आशिल्लो आयचो संगीत खेळ रागान एकवट मोगान सुटका. बरोवपी जॅक द वास्को. हातूंत वांटो घेवपी कलाकार आशिल्ले मेंडोन्सा मिनिनो फर्नांडीस, एल्विरा फेल्सी परेरा, केनथ लॉरेन्स वाज, केन ब्रोलियो कार्वालो, सुझॅन मोहिनी गोयस, फॉन्सेका जॅक द वास्को, सॅमसन अँथनी परेरा, स्नेहा केझिया कार्वालो, पाद्री बेनेडिक्ट मोरायस. संगीताची साथ दिवपी ट्रम्पेट आग्नेलो डायस, सॅक्साफोन लुईस कोता, कीबोर्ड लिंडा ब्रगांझा, रिदम गिटार टोनी फर्नांडीस, ड्रम्स झेवियर द मोयरा. निर्मिती पालो सेलिन अँड्रूज आणि सादर करपी यशवंत म्हामरे. रागान एकवट मोगान सुटका हो संगीत खेळ आम्ही आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान 2 मार्च 2002 ह्या दिसा रातच्या 10 वरांचेर पयले फावट वितरायल्लो.